कोळशाचो बुरसो वास अजून मेरेन मारता. कोळशाचो बुरसो वास अजून मेरेन मारता. आणि आतां कावन्सिलरांकूय सांगता आणि आमदाराकूय सांगता, हो मुद्दो मरे थंड करपाचो प्रयत्न करूं नाका. हो आमचो मरे जीवन आणि मरणाचो प्रश्न. आयज हे जीवन आनी मरणाच्या हेचेर तुमी आमकां डावढा पयशे करता म्हणून तुमच्या पयशाच्या आशे खातीर आयज आमचो लोक दुयेंसां भोगता. कितलोसो लोक म्हाका सांगता, दादा अजून मेरेन वास मारता म्हणून. अजून मेरेन वास मारता. कितें? दाजी साळकर वास्कोचो आमदार तेणी काल स्टेटमेंट केला की आपूण हो मुद्दो एसेंब्लीन रेज करतलो म्हणून आनी हो सिरियस इशू म्हणून. आमकां त्या दाजी साळकराचेर विस्वास आसा. कावन्सिलरांनी रेजोल्युशन घेतलां, आमकां कावन्सिलरांचेरूय विस्वास आसा. पूण आमकां आमच्या आमदाराचेर विस्वास ना. कित्याक तो जर कोळसो हो काडटलो आसलो न्हू जाल्यार पयलींच प्रयत्न करतलो आसलो. पूण तेणी ह्या कोळशाचेर राजकारण केलें. तो आतां पयलींच्या आमदाराचे खबरी सांगपाक लागलो. अरे तेचेर आमकां तेका काडूंक जावंक ना. कितें? तेचेर आमकां विस्वास नासलो म्हणून तुका हाडलेलो न्हू. जाल्यार तूं आमकां हिस्ट्री सांगता. हिस्ट्री सांगता. तुजे कडेन कितें जातलें तें सांग रे. आनी आपूण लोकां कडेन रावतलो, हेंच्या कडेन रावतलो, तेंच्या तें मागीर खबरी नाका रे. पयलीं तूं स्वताच्या बुद्दीन, स्वताच्या तकलेन मरे विचार करून ह्या कोळशाचेर मरे आवाज उठोवपाक जाय आसलो. न की आंगार येतकूच, लोकांनी आवाज उठयतकूच. कितें? तुका मरे राजकारण कळना. तूं ट्युशन घे आनी ट्युशन कोणा कडेन घे खबर आहा? चड लांब वचो नाका. कितें रे? चड लांब वचो नाका. दाजी साळकारा कडेन ट्युशन घे मातशें. दाजी साळकारा कडेन ट्युशन घे मातशें. कळ्ळें तुका? तो तुका सारकें शिकयतलो राजकारण कशें करपाचें, कितें करपाचें, लोकां कडेन कशें रावपाचें, लोकां कडेन कशें वागपाचें. बाकीचें तेचें कितेंय जावं रे, पूण तोंड मरे हांसत तेचें. कुसकें तोंड न्हू तेचें. आनी हांसत तोंडान तेणी सांगलां की कोळशाचेर आपूण उलयतलो म्हणून. बरी गजाल. पूण मेन मुद्दो कोळसो हो कोणाचो? कोळसो हो मुरगांवचो. आनी मुरगांवच्या आमदारान हेचेर उलोवपाक जाय. कितें रे? लोकांच्या ल्हान भुरग्यां वांगडा खेळो नाका. तूं जे एग्रेशनान पयर मुन्सिपाल्टीन उलयलो न्हू, तेतून अशें दिसलें की तुका कोळसो जावो म्हणून मरे. उलयतालो. तुमी आसा मरे? तुमी फाटीं सरचे ना मरे? म्हटल्यार तूं कितें करूंक सोदता? तूं मरे सीएमाक कितें तरी सांगतलो आनी मागीर सीएम हेंचेर प्रेशर हाडटलो आनी ते बागडे मागीर भिवन फाटीं सरलेले सरले. कित्याक तेंचे कडेन तितलें हें नात न्हू. कितें रे? मेन पावर कोणा कडेन आहा? तुजे कडेन मरे. तूं सत्तेन आहा मरे. तूं सत्तेन आहा आयज. तेंच्यांनी आपलो पावर दाखयलो पयर मुन्सिपाल्टीन. तुका तकली सकयल घालची पडली कावन्सिलरां कडेन. कितें रे? मेन आयज तूं सत्तेन आहा आनी तूं आयज एक पार्टी सोडून त्या रुलिंगान गेल्लो आसा. काँग्रेस सोडून तूं बीजेपीन गेल्लो आसा. कित्याक तर आपूण लोकांच्या भल्या खातीर वयता म्हणून, लोकांच्या बऱ्या खातीर वयता म्हणून. कितें? लोकांनी तुका वगी रावन चल हें केलो, वचो न्ही म्हणून, आहो न्ही कितें पाड पडो करता तें करूं न्ही म्हणून. पळयता जाल्यार कितें रे? तूं आमकां दुयेंसां दिवंक उठला मरे. हां? मोर्चा सुद्दां काडटा ते पॉलिटिकल मोर्चा मरे तुजे. ज्या जाग्यार व्हरोंक जाय थंय व्हरत ना. नाका थंय घेवन मोर्चा काडटा मरे. आतां पळोवया न्हू, तूं हो मोर्चा आतां काडल्यात न्हू, तूं कसो फुडें व्हरता तो आनी कितें करता आमच्या लोकां खातीर तो. कितें रे? अपेक्षा कांयच ना. अपेक्षा झिरो. कित्याक आमकां खबर आहा तुका बुद्धी म्हणटा ती नात. कितें रे? कळ्ळें तुका? हां? लोकांक फेस कर. ती फक्त छाती ठोकून दादागिरी करून हेका हाडटलो, तेका हाडटलो. कितें रे? आपूण गुंडा, आपूण हें. ही भाशणां नाका आमकां. ही भाशणां नाका. प्रॅक्टिकल उलय कितें आहा तें. आयज मोर्मुगांव पोर्टान बुरसो कोळसो हँडल जाता आनी हे कोळशे कंपनीची दादागिरी चल्ल्या म्हणून आयज हो कोळसो बंद करपाची गरज आसा. कायमचो बंद करपाची गरज आसा. ह्या कोळशाचेर कॉम्प्रमायज ना. ह्या कोळशा खातीर आख्ख्या गोंयांत लोक आंदोलनां करता. कितें? सो हे कोळशाचेर कॉम्प्रमायज ना. कोळसो हो मोर्मुगांव पोर्टान कायम स्वरुपी बंद जावपाक जाय आनी तेच्या खातीर तूं फुडें सरपाक जाय. नाल्यार एक काम कर मरे, तुजे कडेन जायना जाल्यार तूं रिजायन जा. आमच्या मुरगांवच्या लोकांचे एकूच प्रॉब्लम कोळसो आनी दोन प्रॉब्लम आहा, कोळसो आनी उदीक. कितें रे? हें आमकां उदक आमकां टायमार येवपाक जाय आनी कोळसो आमकां नाका. ही दोन प्रॉब्लमां तुजे कडेन सॉल्व जावंक ना. दॅट मिन्स तूं रिजायन जावपाक जाय. तुजें रेजिग्नेशन मागता आमी. तूं आमकां आमदार म्हणूं नाका. तुजो निशेध करता आमी. तूं आमदार म्हणूं नाका. तूं त्या दिसा कोल एअर पोल्युशनाचेर उलयतालो. मुन्सिपाल्टीन बसून तूं मागीर ते म्हणपाक लागले आमकां कोळसोच नाका. त्या टायमार तूं तेंच्या बरोबर तें स्टेटमेंट काडलां. सो आनी एक सांगता, हे कावन्सिलर आहा तुमकां सांगता, तुमी हेच्या वांगडा मरे चीफ मिनिस्टराक मेळोंक वचो नाका. जाल्यार दाजी साळकारा कडेन वचा आनी चीफ मिनिस्टराक मेळा आनी ताका कितें आहा तें सांगा. हो मरे तुमकां मिसगायड करतलो. आमचो आमदार आसा तो. हो मिसगायड करतलो. कळ्ळें तुका? घुसपाटायतलो हो. घुसपाटाचो बरो हुशार तो. कितें? आनी गर्दी करपाक बरो हुशार तो. कळ्ळें तुका? गर्दी दाखोवपाक बरो हुशार तो. आनी एक सांगता, उगडास दवर, तूं आयज जो आमच्या लोकां वांगडा खेळटा खबर आहा मरे, तुका मरे आमचे जागेकार केन्ना माफ करचे ना. कित्याक तूं आयज मरे लोकां बरोबर न्हू, तूं देवा वांगडा सुद्दां फटिंगपणां केल्लेलीं आसा.
तू जी देवांक त्या टायमार सांगणी केली न्हू त्या टायमार तू काँग्रेसीन आहा म्हणून सांगणी केली आनी मागीर त्या देवांक तू फटोवन तू तेवटेन गेल्लो आसा म्हणून मरे तुका मरे आमच्या लोकांचे श्राप हे लागतलेच तुका श्राप कित्याक तूं मरे आमच्या लायफा वांगडा खेळ्ळा तुका लोकांनी विस्वास दवरून हाडलेलो तूं लोकांचो विस्वासघात केला सगळ्या कावन्सिलरांक सांगता ह्याच्या विस्वासाचेर तुमी चीफ मिनिस्टराक मेळों नाका तुमकां जर वचपाचें आहा कोणा बरोबर जाल्यार दाजी साळकारा वांगडा वचा आनी दाजी साळकारा वांगडा उबे रावन थंयसर कितें आहा तो इशू डिस्कस करा हो चीफ मिनिस्टराक मिसगायड करतलो आपल्या फायद्या खातीर देव बरें करूं